बापाचे, पुताचे आणि पवित्र आत्म्याचे नावे आमेन. बोमगच्या इष्टनो तुमका सुमेस्तांक कर्मेलित याजकांचे नावे मोगसो प्रणाम. कर्मेल प्रेरण देवाच्या उतराच्या नियाळाक स्वागत. आज आम्ही हप्त्याच्या 11च्या दिसा आसाव, सोनवार, संध्याकाळचो 25वो हप्तो. भाऊन आणि भयणीनो, आता आमचो नियाळ आयच्या पयल्या वाचपाचेर करच्याक हे वाचप भक्तीपणान चित दिवन आयकूया. फाटल्या 3 दिसांतावन आम्ही उपदेशकाच्या पुस्तकांतले वाचप नियाळते आसाव आणि आज त्या पुस्तकांतलो निमाणो वांटो वा निमाणे वाचप म्हणून येत. येवच्या सोमारातावन आम्ही जोबाच्या ग्रंथांतले वाचप नियाळ करतले. तर आता आयचे वाचप आम्ही ऐकूया. उपदेशकाच्या पुस्तकांतले वाचप, अध्याय 11 वळी 9 तावन अध्याय 12 8वी वळ पर्यंत. तरणाट्या, तुझ्या तरणाटपणार संतोषान जिये. तुझे तरणे प्रायर तुझे काळीज उल्हासू. तुझ्या काळजाच्या अत्रेगाप्रमाणे आणि तुझ्या डोळ्यांचे आशेप्रमाणे चल. पूण या सगळ्या विशयांनी देव तुका नीतीक उबो करतलो म्हूण उगडास दवर. तुझ्या तरणाटपणाच्या दिसांनी तुझ्या रसनारसो उगडास कर. कष्टाचे दीस येवच्या आदी आणि म्हाका तातूंत कसलेंच सुख मेळोंक ना अशें सांगची वर्सां लागीं पावचे आदी सूर्यो, उजवाड, चंद्र आनी नखेत्रां काळकी जावच्या आदी आनी पावसा उपरांत कुपां परतून येवच्या आदी तुझ्या रसनारसो उगडास कर. तेन्ना घराचे राखणे तरतरतले, बळवंत मनीस बागवतले, स्त्रियो थोड्योच आसात देखून त्यो दळूंक बसच्यो नात, आनी जनेलांतल्यान भायर पळयतली कुर्डी जातली. तेन्ना भायलीं दारां बंद जातली, गिरणीचो आवाज उणो जातलो, सुकण्याचे चिंचोवणेक मनीस उडतलो आनी सगळे गायान बंद पडतले. तेन्ना मनीस दोंगरार सोडून वचूंक भियेतले आनी रस्त्यार चलोवंक तरतरतले. बादाम रूख फुलतलो, देंपें जड जातलें आनी सगळी आशा सोंपतली. कित्याक मनीस ससनाच्या घरा वेता. रुदान करतली रस्त्याचेर भोंवतात. रुपयाची दोरी तुटचे आदी भांगाराची वाटली फुटतली. झरीकडे कोळसो फुटतलो, बांयचो राटो मोडतलो. जे धरणींतली धूळ आयिल्ली ते धरणीक ती पाटी वेतली आनी देवान दिल्लो आत्मो देवाशी पाटी वेतलो. उपदेशक म्हणटा, व्यर्थच व्यर्थ, सगळे व्यर्थ. देवाचे उतर हे देवाचे ओडुपकार. भाऊन आनी भयणीनो, आयच्या वाचपांत अपुरबायेच्यो संगती आसात. तांतली एक वळ घेवन तुमचे सांगता हांव नियाळ करूंक आशेता. तुझ्या तरणाटपणाच्या दिसांनी तुझ्या रसनारसो उगडास कर.
तुझ्या तरणाटपणाच्या दिसांनी तुझ्या रसनाराचो उगडास कर. आता उपदेशक म्हळ्यार कितें? उपदेश म्हळ्यार कन्नडांत कितें? उपदेश नीडिदरो म्हळ्यार शिकोवन दिली म्हणून अर्थ. कन्नडाचो शब्द तो उपदेशका, उपदेश. उपदेश म्हळ्यार शिकोवन, उपदेशका म्हळ्यार शिकोवन दितलो. तशेंच हांगासर कोंकणींत उपदेशक म्हळ्यार शिकोवन दितलो. कोणाक? कोण? मलगडो भुरग्यांक शिकोवन दिता. आपणा थंय आसची जाणटिकाय तो ल्हानांक शिकयता. त्या देखून आयच्या वाचपाच्या सुरवेर अशें बरयलां की तरणाट्या, तुज्या तरणाटपणार संतोषान जिये. म्हळ्यार मलगडो जाणटिकायेक पावुल्लो तरणाट्यांक ही शिकोवन दिता. आनी तांतली एक शिकोवन जावन आसा, तुझ्या तरणाटपणाच्या दिसांनी तुझ्या रसनाराचो उगडास कर. म्हळ्यार कितें? लेट जावच्या पयले देवाचो उडास कर म्हूण. थोडे फटी पळया, कांय पोटान दूख आसा वा थंय हांगा दुखता म्हणून आस्पत्रेक वेतात. आनी थंयसर दाक्तेर तपासणी करतना कळून येता की कॅन्सर म्हूण. आनी दाक्तेर म्हणटा हे 3rd स्टेजीर आसा, हे 4th स्टेजीर आसा. म्हळ्यार पळया, शीत वतून पेज जाला, कोंकणीची गाद. म्हळ्यार लेट जाला आनी कांय करूंक जायना. भौशा कांयली लक्षणां आसलीं कोणना, पूण ते ओडना म्हणून तशेंच केअरलेस केल्लें जावंकी पुरो, वा थोडे फावटी लक्षणां नासतना अवचित येवचीय आसा. पूण जर केअरलेस केलां जाल्यार आतां कितें जालां? आतां टू लेट, कांय करूंक जायना. तेंच हांगासर हो उपदेशक तरणाट्यांक म्हणटा की तुज्या तरणाटपणाच्या दिसांनीच तुज्या रसनाराचो उडास कर. हांव प्रायेक पावले उपरांत तशें करता, अशें करता, मागणें म्हणटा, तेर्स म्हणटा, आतां ताची पुरा गरज ना म्हूण चिंती नाका. बदलाक आतांच तुज्या तरणाटपणारच तुज्या रसनाराचो उडास कर. कित्या खातीर तो म्हणटा तें आमी मुखार पळोवया. आतां मुखल्यो बोळी आमी वाचलें जाल्यार थंयसर पोएटीक रितीन म्हळ्यार एका कवितेच्या रुपार प्रायेक पावतना आमची गत कितें जाता म्हणून तो सांगता. पळया, थोड्यो संगती ताणें हांगासर बरयल्यात. पळया, आयच्या वाचपांतल्योच हांव घेता. बोळवंत मनीस भागवतेले. पळया, आमी घटमूट आसचे, प्राय जातना कितें जाता? आमी भागवतांव. आमच्यान नीट रावोंक, नीट चलोवंक जायना. उपरांत तो म्हणटा पळया, स्त्रियो थोड्योच आसात देखून त्यो दोळूंक बसच्यो नात. आतां दोळचे म्हळ्यार वाटचे म्हण आमी समजूं येता. आतां सादारण जावन कुटुंबांत स्त्रियो रांदपाचें काम करतात न्ही. पयलें पत्राचें वाण आसलें आनी तातूंत सांबार घी वा तांदूळ घी घालून वाटचो आसलो न्ही. आनी हांगासर बरयणार म्हणटा, स्त्रियो थोड्योच आसात देखून त्यो दोळूंक बसच्यो नात. म्हळ्यार हांगा तो स्त्रियां विशयींत उलयतना बगार किते विशयींत उलयता? तो आमच्या दांता विशयींत उलयता आसा. म्हळ्यार दांत थोडेच आसात देखून तुका सोमा साबोंक जावचें ना. आतां पळया, आमी वाणांत वाडटना कितें जाता? तांदूळ वा मसालो पिठो जाता न्ही. तशेंच आमच्या तोंडांत खंयची एक वस्त घालून आमी ते दांतान सापले जाल्यार कितें जाता? ती वस्त पिठो जाता. मागीर आमच्यान गिळून खावंक सुलभ जाता. त्या देखून तो हांगासर म्हणटा पळया, दांतांक स्त्रियांक तो सरी करता आनी स्त्रियो थोड्योच आसात देखून त्यो दोळूंक बसच्यो नात. म्हळ्यार
म्हाताऱ्या प्रायर तुझे दांत जडल्यात देखून एक दोन दांत मात्र आसात देखून तुका साबोंक जावचे ना. पळया त्या देखून हांवें म्हळें कवितेच्या रुपार तो आमच्या उतर प्रायर कसली सकड लक्षणां आमचे ते दिसतात ते हांगासर तो सांगता. मुखार पळया, तेन्ना भायलीं दारां बंद जातलीं, गिरणीचो आवाज उणो जातलो, सुकण्याचे चिवचिवणेक मनीस उडतलो, सगळें गायन बंद पडतलें. म्हळ्यार आमच्या कुडीचे एक एकच विश्वे अस्कत जावन येतात. पळया, भायलीं दारां बंद जातलीं, दोळ्यांची दिश्टुणी जाता. मागीर तो म्हणटा पळया, गायन बंद पडतलें म्हळ्यार कानाक आयकोंक जायना. मुखार म्हणटा पळया तो, बादाम रूख फुलतलो. बादाम रूख फुलतलो म्हळ्यार कालें, म्हळ्यार केस धवे जातात. केस धवे जातात. अशें तो आमच्या उतर प्रायर कसली सकड लक्षणां आमचे ते दिसून येतात म्हणून हांगासर एका कवितेच्या रुपार तो म्हणटा. आनी तरणाट्याक जागे येता की तो, अशें पुरा जावच्या पयलें तूं तुज्या देवाचो उडास कर. तूं तुज्या देवाचो उडास कर. आनी एक अर्थ कितें म्हळ्यार हांगासर मनशाचें जिवीत बारीच मोटवें. तुका 60 वर्सां प्रायर वा असलीं पुरा लक्षणां तुजें तें येता म्हणसर तूं वाचतलोय म्हूण कितें गॅरंटी? तरणाटपणारच सट्ट करून तूं मेलोय जाल्यार, मागीर करता फाल्यां करता म्हणून तूं राखून रावशी जाल्यार, मागीर आनी फाल्यां म्हणची वेळ घडी येवंकूच ना जाल्यार कितें करशी तूं? त्या देखून वेळ मोटवो, आमचें आवक मोटवें. त्या देखून आतांच आमी देवाच्या वाटेन चलोवंक प्रयत्न करूंक जाय. आतां आमचो वेळ मोटवो, आमचें आवक मोटवें म्हणून आमी समजत आसतना ह्या एका जाणवयेक आमी 2 रितीन स्पंदन करूं येता. समजलें की तुमकां? पयल्यान पयलें कितें म्हळ्यार आमी समजून घेता की आमचें आवक मोटवें, आमचें आवक थोड्याच दिसांचें, थोड्याच वर्सांचें. तें केदळा कशें मुग्धता म्हणून आमकां सांगूंक जायना. एका सोराबर येता म्हणून जेजून म्हळां मरण. तर आमचें आवक मोटवें म्हणटना आमी हें सत 2 रितीन स्विकार करूं येता. खंयच्या रितीन? एक, आवक मोटवें न्ही गे, त्या देखून कितें करया? आयचो दीस मोजो, खा पिये, गम्मत कर आनी खुशाल जा. खावो पिवो आनी मजा करो. कित्याक मोटवें न्ही गे? मोर्न केदळा येता म्हणून कळीत ना, केदळा म्हजी आवक मुग्धता म्हणून कळीत ना. त्या देखून आयचें आजीक, फाल्यांचें फाल्यांक, त्या देखून गम्मत करया. हे कोणाचें चिंता पो? एका बुद्धूचें चिंता, एका अस्कत मनशाचें चिंता. लेट अस ईट एंड ड्रिंक फॉर टुमॉरो वी डाय. आज खावया पियोया, फाल्यां आमी मरतले म्हणचें चिंता. त्या देखून जे कितें ताची वर्सां आसात त्या वर्सांनी तो ताचें पोट भरल्यार पुरो, म्हाका संतोष मेळ्ळ्यार पुरो, म्हाका समाधान मेळ्ळ्यार पुरो म्हणच्या चिंतपाकाल तो जियेता. हें एका रितीचें स्पंदन. आनी एका रितीचें स्पंदन कशें म्हळ्यार हे जाणतिकायेच्या मनशाचें स्पंदन, बुद्धवंत मनशाचें स्पंदन. तो कितें करता? ओके, म्हजे दीस मोटवे, त्या देखून हांवें कितें करचें? सर्गी जिविता खातीर हांवें तयाराय करची. फाल्यां करता पुरवां करता म्हळ्यार जायना, आतांच म्हजी तयाराय करची. त्या देखून तो कितें करता? तो आदल्या जिवितांत जियेना वा फाल्यांचें चिंतून ताचे विशीं तकली फिकीर करिना. बदलाक आतांची वेळ घडी, आतांचो दीस तो बऱ्यान करसूंक प्रयत्न करता. पुढे मग भोवन निबडीनो सडावत जावन आमी आदल्या जिवितांत जियेता. म्हळ्यार हांवें तशें केल्लें, हांवें अशें केल्लें, ताणें म्हाका तशें म्हणलें आनी म्हाका अशें म्हणलें,
हांवें तशें करीचें आसलें, हांवें अशें करीचें आसलें म्हणून आमी केदाळय आमच्या आदल्या जिवितांत जियेता वयगी. नंतर आमी केदाळा जियेता मुखल्या जिवितांत जियेता. म्हाका तें जायचें, म्हाका हें जायचें, तशें करीचें, अशें करीचें, पळया. आनी अशें आदल्या काळार वा मुखल्या काळार जिवोवचे मुखांतर जे कितें आतांची वेळगडी आसा ती आमी जिवोवंक सुकता. ह्या दिसाची, ह्या वेळगडीची संतोषो, समाधान, तृप्ती, बेसांवां आमी जिवोवंक सुकता. केदळा पळयल्यार आदलेंचेंचे वा केदळा पळयल्यार मुखल्या जिविता विशयींत चिंता करची. तशें जाता कोण ना, अशें जाता कोण ना, काल जाता कोण ना. पुढे आमचो देव आतांचो देव. मोइजेन देवा लागीं ताचें नांव कितें म्हणून विचारलेलें. देव कितें म्हणालो? आय एम हू आय एम. आसा तो हांवूच. केदळा आसुल्लो म्हणोना, तो आसुल्लो तो हांवूच म्हणोना ताणें, वा मुखार आसतलो तो हांवूच म्हणोना. बगार ताणें म्हळें आसा तो हांवूच. आय एम हू आय एम. वर्तमान काल, प्रेझेंट टेन्स, आतां आसोच हांव. म्हळ्यार आमचो देव आतांचो देव, आमचो देव वर्तमान कालाचो देव, आतांचो आमचो देव प्रेझेंट टेन्साचो देव. तो पास्ट टेन्सय न्ही, तो फ्युचर टेन्सय न्ही, तो भूतकालाचोय न्ही, तो भविष्यत कालाचो न्ही. बगार तो वर्तमान कालाचो. इस्कोलान शिकिल्ले काल तुमकां उडास आसतले. भविष्यत काल, वर्तमान काल, भूतकाल. पोपी काल न्ही, हे दुसरे काल. त्या देखून मुगळ भोवन निबडिनो बुद्धवंत मनीस कितें करता? तो आतांचें जिवीत आतां जियेता. फाल्यांच्या जिवितांतय न्ही, कालच्या जिवितांतय न्ही, बगार आतांच्या जिवितांत तो जियेता. देवान जोडिल्लीं बेसांवां तो वळखून घेता आनी ती बेसांवां कशें हांवें देवाक पाटी दिवं येता, वा त्या बेसांवां प्रमाणे कशें जियो येता, ती बेसांवां हांवें कशें हेरांक वांटी येता, ही सर्व ताची चिंतना जावन आसात. आनी अशें ताची वेळगडी, ताचो दीस, ताचो वेळ बऱ्यान जिवोवचे मुखांतर तो देवाक महिमा दिता. मात्र न्ही, ताच्या मुखल्या जिविताकी तो तयाराय करता. आता पळया, ह्या बुद्ध मनशाचें चिंताप कितें म्हळ्यार आज खा, पिये आनी गमात कर. कित्याक जिवीत मोटवें आनी कांय बाळवो ना, सगळें व्यर्थ म्हूण तो चिंता. पूण मगळ भोवन निबडिनो एक उडास दवरीचे, जे कितें आमी आमच्या जिवितांत रुता करता, प्रत्येक जावन ते आमचे बरे गुण वा शेगुण, वा आमचे वायट गुण वा अवगुण, ते आमी रुता केल्ले ते तशेच वाडोवन वेतात. आमची कूड अस्कत जाता जावंक पुरो, आमकां दोळे दिसनान जावंक पुरो, आमकां खाण आयकनान जावंक पुरो, आमची कूड बागवल्या जावंक पुरो, पूण आमचे गुण मायाक जायनात. वयगी न्ही, ल्हानपणार आमचे ते कसले गुण आसले पळया, जावं पुरो ते बरे गुण, जावं पुरो ते पाड गुण, ते आमचे लागीं तशेच उरतात, ते मायाक जायनात. कूड अस्कत जाता जावंक पुरो, कूडून ताची सकत उणी जाता जावंक पुरो, पूण अवगुण केदींच माजवून वसनात. त्या देखून कन्नडांत एक सांगणी आसा, गिडವಾಗಿ ಬಗ್ಗದ್ದು ಮರವಾಗಿ ಬಗ್ಗಿತೆ. जर जड असताना बागनातले, रूख जाल्ले उपरांत बागवतलेंगी बागवाना. त्या देखून मुगाळ भोवन निबडिनो, जर आमी ल्हान आसतनाच देवा लागीं बरी साळावळ बांदून हाडली जाल्यार, देवा लागीं बरो संबंध बांदून हाडलो जाल्यार, ती साळावळ, तो संबंध आमी मरता म्हणसरय उरता, मेल्ल्या उपरांतय उरता. कित्याक आमी देवा सांगता सदांच आसतले. जर आमी जिवन आसतनाच देवातावन पयस आसांव जाल्यार मेल्ल्या उपरांतय पयस आसतले. कितें म्हळ्यार सर्ग म्हळ्यार एक जागो न्ही, हेमकोण म्हळ्यार सकयल धरणी पोंदा न्ही, पातळान न्ही. सर्ग वयर मळबार आनी
येमकोंड पाताळांनी बघा रे, सर्ग म्हळ्यार देवा संगी असते एक परिस्थिती, हेमकोंड म्हळ्यार देवातावन पयस आसची एक परिस्थिती. त्या देखून मेल्ले उपरांत हांवें सर्ग जोडचो न्ही आनी मेल्ले उपरांत हांवें हेमकोंड जोडचे न्ही, बदलाक ह्या संवसारांतच हांव सर्ग करूंक शकता. कार्मेलीत सांतांनी तेंच म्हणा, जर तूं ह्या संवसारांत सर्गार आसाय म्हळ्यार हो संवसारच एक सर्ग करताय, म्हळ्यार देवाच्या साळावळेन तूं वाडताय जाल्यार मेल्ले उपरांतय तूं देवा सांगातच आसतलोय, सर्गारच आसतलोय. जर ह्या संवसारी जिवितांत तूं देवातावन पयस आसाय, जर हो संवसार तुवें एक हेमकोंड केलाय जाल्यार मेल्ले उपरांतय त्याच स्थितीर तूं मुखारून वेतलोय. त्या देखून उडास कर, त्या देखून जागृत राह. तुझ्या तरणाटपणारच, तुझ्या ल्हानपणारच सर्ग रसूंक प्रयत्न कर. देवाचो उडास काड, देवाच्या सांगातपणांची आनी तेन्ना तुका मेल्ले उपरांतय देवाच्या सांगातपणान जिवंक साध्य जातलें. कितल्या अपुर्बायेचे शिकवण हांगसर आमकां उपदेशक दिता पळया. तर ही शिकवण आमच्या जिवितांत पाळूंक जाय असो आदार आमी मागया. भोवन आनी भयणीनो, उपदेशक म्हणालो आमचें जिवीत मोठवें आनी ह्या मोठव्या जिवितांत आमी देवाक मानता तसली जिणी जिवंक आसा. तेंच आयच्या किर्तनांत मुखारून व्हरून किर्तनकार म्हणटा, आमची जिणी एक सोपान कशी. सोपान कितलो वेळ आसता? चड वेळ आसना, थोड्या मिनटांचे सोपान. तशेंच मनशा जिवीत सकाळींच्या आदेशाक जीव जातल्या तणा बरी दीस उदेताना तें जीव जावन फुलता, दीस बुडताना तें बावून सुकता. पळया, थोडी फुलां, थोडे तण लांब काळ वांचना, एकाच दिसाचें फुलते. सकाळी बरें फुलता, सांजेर बावून वेता. आमचे दीस मोठवे म्हणून आमकां विसरूंक दिनाका. जर आमकां हे सत कळीत आसा जाल्यार किर्तनकार म्हणटा, आमच्या काळजाक मेळटली जाणवाय. आमच्या काळजाक मेळटली जाणवाय. तर असली जाणवाय आमची कर्ण घेवच्याक आदार मागून हे कीर्तन आता आमी मागया. श्लोक. सर्वेस्परा संततेच्या संततेक तुंच आमचो आसरो. सर्वेस्परा संततेच्या संततेक तुंच आमचो आसरो. मनशानो पाटी वसा अशें फर्माण दिवन मनशांक तूं परत्यान मातयेक पाटी व्हरताय. 1000 वर्सां तुजे दिश्टेन येवन गेल्ल्या कालच्या दिसा वा रातीच्या एका पारा सारकी. सर्वेस्परा संततेच्या संततेक तुंच आमचो आसरो. तूं मनशाक उदकाच्या लोटाबरी वोंड व्हरताय, ताची जिणी एक सपाण कशी. सकाळीच्या आदेसाक जीव जातल्या तणा बरी दीस उदेतना तें जीव जावन फुलता, दीस बुडतना तें बावून सुकता. सर्वेस्परा संततेच्या संततेक तुंच आमचो आसरो. आमचे दीस मोठवे म्हूण आमकां विसरूंक दिनाका. तेदवा आमच्या काळजाक मेळटली जणवाय. सर्वेस्परा बदली तुजें मोन, केदोळपर्यंत रागार रावताय, तुज्या साकराची तुका बिरमोद दिसो. सर्वेस्परा संततेच्या संततेक तुंच आमचो आसरो. दीस उजवाडतना तुज्या मोगान आमकां बर. अशें आमचे जिणयेच्या हरएका दिसा आनंद उल्हासान आमी भरच्याक सर्वेस्पोर आमच्या देवाची दया आमचेर देवो. आमच्या हाताचो सर्व वावर सुफळ कर. सर्वेस्परा संततेच्या संततेक तुंच आमचो आसरो. महिमा बापाक आनी पुताक आनी पवित्र आत्म्याक, जशी आदी तशीच आतां आनी सदां सर्वदा. आमेन. कार्मेल सायबिनेचे नोवेन. बापाचे आनी पुताचे आनी पवित्र आत्म्याचे नांवे. आमेन. हे भगवंती देवाचे माये,
आमी तुका कार्मेल माय आनी राणी म्हूण वाखणटाव. आपणाकच चरणदासी म्हूण लेखल्या तुका देवान ताच्या एकल्याच पुताची आवय जावन विंचली. जेजून तुज्या पुतान खुर्सार उमकळतना आमची आवय जावन तुका दिली. कार्मेल गुड्यार माटवाशांनी तुका तांची आवय आनी शारोतेन म्हूण मानून घेतली. गरजे आकांता वेळार तांणी तुका उलो मारलो आनी तूं तांकां पावली. आतांय तुका तुज्या भुरग्यांचो हुस्को आसा म्हणल्यार दृढ पातयेणेन आनी तीर बरवश्यान तुजे सरशी आमी येतांव आनी आमच्यो गरजो तुजे मरिफात जेजू मुखार दवरतांव. आमच्या त्या सावां पासोत मागया. प्रार्थुया. उगडास कर ये बोव दयाळी आंकवारी मरये. तुज्या अस्राक तावल्लो, तुजो आदार मागल्लो, तुजे मध्यस्ती सोदल्लो, कोणपुणी कुमोक मेळनासतना गेलो म्हूण केदींच कोणेंच आयकूंक ना. हे पातयेणेन धैर्य खण घेवन तुजे कडेन येता. ये आंकवारीचे आंकवारी मुझे माये तुजे कडेन येता. पातकी आनी खंदिश्ट तुजे मुखार रावता. मनीस जाल्ल्या देव पुताचे माये म्हजी मागणी तिरस्कार करिनाका, पूण तुजे काकुळतीन म्हजे मागणे आयक आनी हांव मागतां तें म्हाका दी. आमेन. आमच्या बापा सर्गींच्या तुझे नांव पवित्र जावं, तुजे राज आमकां येवं, तुजी कुशी सरगार जाता तशी संवसारांत जावं. आमचो दिसपडटो ग्रास आज आमकां दी आनी आमी आमचेर सुकलेल्यांक बक्षितांव तशें आमची पातकां बगोस आनी आमकां ताळणेन पडोवन दिवं नाका, पूण वायटांतली आमकां नेवार. आमेन. नमान मुरये कुरपेन भरल्ले, सोमी तुजे सांगाता. स्त्रियां भितर तूं सदैव आनी सदैवी फळ तुजे कुशीचें जेजू. भाग्यवंती मोरये देवाचे माये, आमा पापयां खातीर विनाती कर, आतां आनी आमच्या मरणाचे काळी. आमेन. नमान मुरये कुरपेन भरल्ले, सोमी तुजे सांगाता. स्त्रियां भितर तूं सदैव आनी सदैवी फळ तुजे कुशीचें जेजू. भाग्यवंती मोरये देवाचे माये, आमा पापयां खातीर विनाती कर, आतां आनी आमच्या मरणाचे काळी. आमेन. नमान मुरये कुरपेन भरल्ले, सोमी तुजे सांगाता. स्त्रियां भितर तूं सदैव आनी सदैवी फळ तुजे कुशीचें जेजू. भाग्यवंती मोरये देवाचे माये, आमा पापयां खातीर विनाती कर, आतां आनी आमच्या मरणाचे काळी. आमेन. महिमा बापाक आनी पुताक आनी पवित्र आत्म्याक, जशी आदी तशीच आतां आनी सदां सर्वदां. आमेन. कार्मेलाच्या सुंदर राणीये, आमा पासोत विनाती कर. अर्गा मागणे. ये भाग्यवंती मोरये कार्मेल राणीये, आमची आवय तूं जावन आसता तुवें आमचे खातीर मागोवन धाडल्ल्या सर्व उपकारांक अर्गां दितां. व्हडा पातयेणेन तुजी बेंतीण घाल्ल्या सर्वांक कश्टां आनवारांतलें वायटा विघ्नांतलें तुवें राखलां देखून, आनी आमच्या सर्व गरजांनी तूं आमकां एक आवय कशी आदार दिवन आयल्याय देखून तुका आमी दिनवासतांव. ह्या घडये आमी तुजे तसलें मोगाचें सेवेचें आनी मागण्याचें जिवीत जियोंक प्रयत्न करतल्यांव. अशें आमी सदांच तुज्या पुताक विश्वासी रावून सर्गीच्या सुखाक आमकां फावो कर म्हूण मागतांव. तुज्या आनी तुजे हाती आसल्या जेजू बाळकाची कृपे वरवीं. आमेन. देवाचो आशिर्वाद मागून घेवया. सोमी जेजू क्रिस्त तुमचे सोवे रावो आनी तुमचें संरक्षण करो. तुमचे भितर तो रावो आनी तुमकां सांबाळो. तुमच्या मुखल्यान तो रावो आनी तुमकां वाट व्हरो. तुमच्या फाटल्यान तो रावो आनी तुमकां राखो. तुमचे वयर तो रावो आनी तुमकां आशिर्वाद दिवं. जो बापा आनी पवित्र आत्मे सोबत जियेता आनी रास करता ससनाच्या ससनाक. आमेन.
बापाचे, पुताचे आनी पवित्र आत्म्याचे नावे आमेन. भोवन आनी भयणीनो, आज जे कोण जल्म दिवस आचरण करतात तांचो आमी मोगान उडास काडटा. भोवन आनी भयणीनो, ओएसीस 2026 कॅरिझमॅटीक कोंकणी रेतीर बाळूक जेजूचे पुणशेत कार्मेलगुडो मंगळूर हांगासर मांडून हाडल्या. ऑक्टोबराच्या 11 आनी 12 तारखेर शुक्रारा आनी सोनवारा 2 दीस ही रेतीर चलता. सकाळींच्या 8:30 वरार ही रेतीर सुरवातून संजेच्या 4:30 वरां पर्यंत ही रेतीर आसतली. कर्मेलीत याजक, दिएसिस्टी याजक तशेंच ब्रदर प्रकाश डिसोजा बँड्रा ही रेतीर चलोवन व्हरतात. तुमकां समेस्तांक ह्या रेतीरेक माया मोगाचें आपोवणें दिता. दोनपरां जेवणाची वेवस्था आसा. रजेचे दीस जातल्यान तुमी सगळ्यांनी ह्या रेतीरेंत व्हडा संख्यान भाग घेवन आत्मीक फायदो जोडूंक आमी तुमचे लागीं विनंती करता. स्तुती होगळापू अपुरबायेची शिकवण देवाच्या उतराचेर आराधन मिसाचें बलिदान आसतलें. आनी आज जे कोण जल्म दिवस आचरण करतात तांचो आमी मोगान उडास काडटा. प्रत्येक जावन फादर ऑल्विन सिक्वेरा कर्मेलीत, जेडन डिसोजा कुळूर मंगळूर टावन, जॉस्लिन लेरॉय क्रास्ता लोरेटो मंगळूर टावन, लनित डिसोजा नागुरी आतां कुवेट टावन, फादर पॉल डिसोजा कर्मेलीत, फादर रिचर्ड सर्डाना कर्मेलीत, क्रिस्टिना लोबो मंगळूर. तुमकां समेस्तांक हॅपी बर्थडे म्हणटा. देवाची आशिर्वादां तुमचेर आमी मागता. सांगतच रोनाल्ड आनी सिंथिया डिसोजा मूड बेळ्ळे आतां मस्कत टावन खाजर असो दीस संभ्रमतात. शाबासकी तुमकां, तुमचें कुटुंबा जिवीत नंदन जावं दी म्हूण आमचें मागणें. तुमकां समेस्तांक एका पुरबायचो दीस मागता. फाल्यां परत मेळया. मोग आसूं.